पावसाळो सुरू जाला आनी सगळे कडेन तरेकवार भाज्यो किल्लुपाक लागल्यात। तातूंतलीच एक भाजी म्हणल्यार ताळखिळ्याची भाजी। ही भाजी आमकां फक्त पावसान खावपाक मेळटा। पणसाची भिकणां घालून रांदतकच ही भाजी आनिकूय रुचीक लागता। पूण तुमकां ह्या भाजयेचे फायदे खबर आसात? ना जाल्यार हांव सांगता। ताळखिळो कातीच्या रोगाच्या मनशांक खूब उपयोगी। एलर्जी, खरोज, बुड्डन लागत जाल्यार ताळखिळ्याची भाजी सदांच खावची। हातूंत बुड्डन कमी जाता। तशेंच ल्हान भुरग्यांक जेन्ना पयलेच फावटी दांत येता तेन्ना तांकां सामको जोर येता, तशेंच शिळक्यो मारून संडासाक जातात, तेन्ना त्या भुरग्यांक ताळखिळ्याच्या पानाचो रोस दिवचो। तशेंच थंडी, खोकली जाता तेन्नाय बी ह्या भाजयेचो रोस करून मुजरत पिवचो। ही भाजी खावन ल्हान भुरग्यांचे तशेंच व्हडल्यांचे बीन पोट साफ जातात, दंत चड जायनात, भुरग्यांची भूक वाडटात। गोडेंमूत, थायरॉयड, बीपीच्या मनशांनी ही भाजी आपल्या जेवणान सदांच खावची। हे भाज्यो जावन आसा देवान दिल्ल्यो देणग्यो। सो पावसाळ्यान ज्यो आमकां भाज्यो मेळटात त्यो भाज्यो खायात आनी तशेंच आपली भलायकी राखात।